देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आणि देवाचे कुशेक तुझ्या चिणयेन पयलो धागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टाची चिणी तुजी जावन आमकां तुवें प्रेरण दिलाय. आमची कुटुंबां तुझ्या कुटुंबां बरी भाग्यवंत कर. मागणे आमचे थंय सदांच आसूं दी. इस्वादीक बाळोक मरये तुका मान करूंक बडा संतोषान आमी बुलांड नायल्या. आतां ती आमी तुका भेटयता. ती ल्हान काडीक तुका मानवून दी म्हूण मागता. कशी फुलां तांचे सोबायेन तांचो परमळ आपल्या भवारी प्रसार करतात, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो करण्यांचो आनी बऱ्या जिणेचो परमळ आमच्या भवारी प्रसार जायसो कर. देवान तुका दिल्ल्या परमीत कृपे मारिफात आमच्या मागणे देन आयक आमच्या काळजाचें बरेंपण ससनाक घडसूंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Sosnikaj